म्हादय अभयारण्याक लागिल्ल्या उज्याचें कारण सोदपाक जाय, तशेंच हाचेर कारवाय जावपाक जाय म्हूण युरी आलेमा उलयला. सत्तरी तालुक्यांत दोंगर पेटपाक लागल्यात. म्हादय अभयारण्यांतल्या 3 दोंगरांक उजो लागलो. शेंकड्यांनी सुमार झाडां जळी. बारीक जनावरांक जिवांक ह्या उज्यांत जळून मरण आयलां आसतलें. रातच्या वेळार रानमंत्री विश्वजीत राणे हांच्यांनी जंगलाक भेट दिली ही बरी गजाल. तांच्यांनी ह्या वेळार म्हळां, हो मनशान घाल्लो उजो आसा. आतां हे रानांक उजो घालपी कोण हें कळपाची गरज आसा. रान खात्यान हाचो सोद घेवचो. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव म्हणटा, हें उजो माफियांचें काम आसा. ज्या प्रमाणे टँकर माफिया वावुरता त्या प्रमाणे उजो माफियाय वावुरता काय कितें हाजो सोद मंत्री विश्वजीतान घेतल्यार बरो जातलो म्हण युरी आलेमांव उलयला. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट.